चिंचणी दांडेवाडी रस्त्या कुशीची झाडां पावसान लोकांक धोकादायक जाल्यात। काल राती कडेन एक झाड कोसळ्ळें। बरें म्हण बरें कोणाक दुखापत जाली ना। संबंधित खात्यान आडनदर केल्ल्यान पंचायतीन झाडां बेणपाच्या वावराक सुरवात केल्या। मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें, चिंचणीचो सरपंच व्हॅलेंटिनो बरेटोन मागला। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसा ते नॅशनल हायवे 17 आणि ह्या नॅशनल हायवे 17 दांडेवाडी हांगा लास्ट टायम PWDन ही जी रोडा सायडी झाडां आसात ही मारली, पूण मारली ती अर्दकुडके मारली, अर्द तशीच सोडली आणि राती सुद्दां झाड जे आसा राती कोणाचे तरी पडले, तरी पण बरें आसा की कोणाक कांयच जालें ना। आनीक फायर ब्रिगेड येवन ते झाड कुशीन काडले। ह्याच्यात एक उदाहरण घेवन आज चिंचणी पंचायतीन ही रस्त्या कुशी उरलेली झाडां जी आसात ही PWDन सोडलेली ती आज पंचायत करता। कित्याक ह्या रोडाचेर आनी ह्याच जागाचेर हेचे पयलीं खूब इन्सिडेंट जाले कडेन आसात। लोकांचे झाडां पडले कडेन आसा, हांगाच न्हू हेजे मुखार नावेल सुद्दां पडले कडेन आसा, हेजे मुखार पडले कडेन आसात, लोक इंजर्ड जाले कडेन आसा। पूण हांगा ऑथॉरिटीक हांगा कांय पडोन गेले ना, लोक मरो अथवा काय तर जावं ह्या ऑथॉरिटीक हांगा पडोन गेलेच ना। ही एक्चुअली PWDच्या जाग्यार येता आनी PWDन करपाची आसता, पूण PWD ऑथॉरिटी हांगा कांयच पळयना। हांगा लोकल पंचायतीन पळोवपाचें या लोकांनी पळोवपाचें अशें म्हणटा। पूण हांगा बरी मागपी लोक सुद्दां कापपा तयार आसा, पूण हांगा परमिशन कोण दिता? सरकारान आतां पयलीं म्हणलां की 25,000 दिता म्हणून, पूण आज पंचायतीचो सरपंच जो आसा हो सांगता की एक झाड मारपाक 10,000 खर्च येता। जर आपल्याले 11 वॉर्ड आसा, 11 वॉर्डांत जर आपूण जर मारपाक गेलो जाल्यार आमकां खर्च कितलो जाता? तेजे वाट्यार ही एजन्सीक एक दिवची आनी त्या एजन्सीन ही झाडां जी आसात ही मारची म्हणून सरपंच सांगता। हेचे खातीर हांगा खुबशीं जी झाडां आसात ही मारची आनी पावसा हांगा त्रास जावचे न्हय कोणाचेर पडची न्हू मागतात। कोणाक कांय जालें ना, ओके, पूण ही मातशें क्लियर करची म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ल्या प्रमाण सरकार पंचायतीक 25,000 दितले। एक झाड मारपाक 10,000 लागतात। आपले 11 वॉर्ड 25,000 पावतले? सरपंचान प्रश्न केला, ऐकात। उरली म्हळ्यार गेल्या वर्सा जेन्ना ती सर्वे केल्ली PWD आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ती थोडी झाडां तेमी मिस आउट केल्ली आनी आमी ताका कंटिन्युअस हें केल्लें पळयल्लें बाबा ही झाड तुमी कातुरे आनी लेटरूय केली, फॉरेस्टान इन्स्पेक्शनूय केलें, बट कॉर्डिनेशन ना डिपार्टमेंटा बद्दल, ताका लागून ही झाडां व्हरली। PWD कातून ना म्हण आमच्या नोकरा जायना। फाल्यां तरी कितें जालें आउटपूट इन्सिडंट जालो आनी कोणाचेर पडलो जाल्यार आमकां कितें आमी हायवेचेर रावतात, सो ताका लागून आदींच फुडें पास प्रोमिस आसचे पयलीं आमगे रिसोर्सीस घालून ही झाडां कातूताय आनी आमी मेळाय सगळे मुनीस मेळाय तांकां पयस करून हाडोय। आनी दुसरें म्हळ्यार बाकी तुमी पयलें आसतली आनीकूय झाडां आहाय ती कातोरपा जाय आनी पयस CMान आमगे ऑनरेबल CMान हें स्टेटमेंट केला पयस कितलो म्हणून, पूण ते पयस कितले 25,000 एक झाड कातोरपा म्हणजे 10,000 पडटाय। सो CMान आपणाय मातशें तकली घालची हाडून बाय दिनाप आनी तो फांड मातशें वाडयचो। आतां मुगे गांवां 11 वॉर्ड आहाय, एक वाड्या एकूच झाडां कातोरतो जाल्यार कितू पयस जाय ते 10,000 खर्च येता। ते बजेट 1 लाख पण तेमी करपा जाय, ना जाल्यार तेमी डेडिकेटेड एजन्सी तेमी काडपाची आनी तेमी कातोरपाची, ते पयस आमकां आनी नाकाय। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।